नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भारतांत पवन उर्जा निर्मिती 46% वाड जाल्या. ह्या उर्जेचो उद्देग, निर्यात तशेंच लॉजिस्टीक मळार म्हत्वाचो उर्जेचो स्रोत म्हणून उपेग करूं येता, अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. सन, सँड अँड सी शिवाय गोंयचें हेर खाशेलेपण कितें ताचो विचार करून गोंय पर्यटनाची उदरगत राज्य सरकार करता, अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. अटल आसरा येवजण हे घर मजत येवजणे खातीर आदिवासी कल्याण संचालनालयान अर्ज मागयल्यात. गोवा टेबल टेनिस असोसिएशनान जून जुलैत राज्यस्तरीय टेबल टेनिस सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर केलां. आतां पुराय खबरो. भारतांत पवन उर्जा निर्मितीत 46% वाड जाल्या. ह्या उर्जेचो उद्देग, निर्यात तशेंच लॉजिस्टीक मळार म्हत्वाचो उर्जेचो स्रोत म्हणून उपेग करूं येता. सौर उर्जा तशेंच पवन उर्जेची देशाच्या उदरगतीत म्हत्वाची भुमिका आसतली, अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. ते ग्लोबल विंड डेच्या फाटभुंयेर आयोजीत कार्यावळींत उलयताले. ही कार्यावळ आजोशी मंडूर हांगा जाली. महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश आनी तामिळनाडू हे राज्यांनी बऱ्या प्रमाणात पवन उर्जा निर्मिती जाता, जाल्यार गोंयांत लो वेलोसिटी विंड फ्लो आशिल्ल्यान नवे तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून पवन उर्जा तयार करपाक भर दितले, अशें मंत्री जोशी हांणी म्हळां. पूरा देश में 2.6 gigawatt था when Honorable Prime Minister started when he took over. Today it is overall renewable energy is around 290 gigawatt, but within that, in one single year, we have added all renewable energy together 54 point something, nearly about 55 gigawatt in one single year. Out of that, 6 gigawatt is from the wind. So this 6 gigawatt, many countries altogether, entire African nations, their overall it is more than overall capacity of those countries. भारतान 2070 वर्सा खातीर निवळ उर्जेचे ध्येय थारायलां, म्हळ्यारूच कार्बन मुक्त करपाची मोख दवरल्या. तातूंत देशाची अर्दी उर्जेची गरज अक्षय उर्जेची स्रोतां वरवीं पुराय करपाचो हेतू आसा, अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. गोंय सरकाराचे नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीन ढवळीकार हांणी पवन उर्जा हो उर्जेचो एक नितळ, परवडपी आनी पर्यावरणाक अनुकूल स्रोत आसून तो अदीक हरीत आनी शाश्वत फुडारा खातीर आवश्यक आसा, अशें म्हळें. गोंयच्या भौगोलीक मर्यादांक गोंयांत पवन उर्जा निर्मिती खातीर कांय आडमेळी आसात, पूण ती पयस करपाच्या दिकेन काम सुरू आसा, अशें तांणी सांगलें. 2030 मेरेन देशांत 100 मेगावॅट पवन उर्जा तयार करपाची मोख साध्य करतले, अशी माहिती मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी दिली. भारतांतले पयले पवनचक्की पुरवण साखळी वेवस्थापन पोर्टल तांणी ह्या वेळार देशाक समर्पीत केलें. ह्या वेळार घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत केंद्रीय मंत्री जोशी हांणी सांगलें की भारत पवन उर्जा तयार करपाचो यत्न करता आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला तो नक्कीच यशस्वी जातलो. ह्या वेळार अक्षय उर्जा मळार काम करपी वेगवेगळ्या राज्यांतल्या मानेस्तांचो भोवमान जालो. तशेंच अक्षय उर्जा मंत्रालयाच्या वेगवेगळ्या अहवालांचे आनी पुस्तिकेचें प्रकाशनय जालें. सन, सँड अँड सी शिवाय गोंयचें हेर खाशेलेपण कितें हाचो विचार करून गोंय पर्यटनाची उदरगत राज्य सरकार करता, अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. इंडिया टुडे कॉन्क्लेव्ह कार्यावळींत ते उलयताले. गोंयचें पर्यटन पर्यटकां मुखार एका आगळ्या वेगळ्या तरेन दवरप गरजेचें आसा. तेच बरोबर गोंयच्या पर्यटनांतलीं नवीं तासां पर्यटकांक सोद घेवपाक मेळची म्हूण गोंय पर्यटन खातें काम करता, अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. Talking about Goa beyond beaches, today we are talking about our hinterland, our lovely villages. We are talking about adventure, we are talking about wellness, we are talking about culinary, we are talking about heritage, we are talking about tradition. We are talking about so many new verticals that have never known, although they were there in the state of Goa. We are today talking about the Ayurveda and the wellness policy. We are talking about the caravan policy. We are talking about the homestay policy. We say the man who comes here for one day in Goa makes that place his second home or wants to come back to Goa for different aspects, and that we need to allow them to explore. And this is exactly the verticals which we have built around. मार्दोळ हांगाच्या शांतादुर्गा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान गोठण वेलिंग गांवांतल्या भुरग्यां खातीर वह्यो वांटपाची कार्यावळ घडोवन हाडली. तातूंत बालवाडी आनी प्राथमीक विभागांतल्या भुरग्यांक वह्यो वांटल्यो. भुरग्यांक शैक्षणीक साहित्य दिवन तांकां आदार दिवप आनी समाजांत शिक्षणा खातीर बरें वातावरण तयार करप हो ह्या उपक्रमाचो हेतू आशिल्लो. 72 परस चड भुरग्यांक हाचो फायदो जालो. भुरग्यांनी वह्यांचो बरो उपेग करचो आनी शैक्षणीक मळार बरी कामगिरी करची, अशें आवाहन क्लबाच्या पदाधिकाऱ्यांनी केलें. ह्या वेळार क्लबाचे अध्यक्ष गिरीश गावडे, सचीव विराज गावडे आनी हेर पदाधिकारी हजर आशिल्ले. दिवचलचे आदले आमदार नरेश सावळ हांणी आपली घरकान्न सर्गेस्त संध्या नरेश सावळ हांच्या यादस्तीक नारी चेतना प्रतिश्ठान ह्या संस्थेची सुरवात केल्या. सामाजीक बांदिलकीच्या नांवान दिवचल म्हालांत एक उच्च माध्यमीक विद्यालय सुरू करतलो, अशी माहिती नरेश सावळ हांणी दिली. ह्या वेळार दिवचल नगरपालिकेचे नगरसेवक, थळावे पंच आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. जिल्हा पंचायत वांगडी सुनील जल्मी हांणी माशेल मोटरसायकल थांब्यावेल्या 33 मोटरसायकल पायलटांक रेनकोट वांटले. मोटरसायकल पायलट ही गोंयच्या येरादारी वेवस्थेंतली विश्वासाची व्यक्ती. गोंयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार हांणी सुरू केल्ली ही सेवा.
मोटरसायकल पायलट हे वत पावसाची पर्वा करिनासतना दीस रात लोकांची सेवा करतात. ते खंयच्या कामात तांकां आपलो सदांच आदार आसतलो अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार उलयतना दिलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. अर्जुन चरण हेम्ब्रम हे ओडिशांतले संताली भाशेचे बरोवपी आनी शिक्षक तशेंच आदिवासी सांस्कृतीक कार्यकर्ते. संताली भाशेचो विकास प्रसार आनी आदिवासी संस्कृतीचें जतन हांच्या योगदाना खातीर तांकां 2026 वर्साचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. Making the Guru's words his mantra and the spread of Santali his life's mission, he trained as a teacher and thus began his journey of teaching in villages, in schools, in asras, and sometimes even under open skies. There were hurdles, but he never stopped. One by one, hundreds of asra centers came to life. Thousands of children got Santali education and Santali got a new life. खंयच्या विद्यार्थ्याचे जिणेंत 10वी आनी 12वीची परीक्षा म्हत्वाची आसता. कठोर मेहनत आनी जबर इच्छाशक्त हाच्या आदाराचेर कितेंय अशक्य काम सहज शक्य करूं येता. हे खातीर दरेक विद्यार्थ्यान प्रामाणीकपणान मेहनत करपाची गरज आसा अशें मत मयी मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलें. मयी मतदारसंघांतल्या 10वी आनी 12वी बोर्ड परीक्षेत 75% परस चड गुण मेळोवन पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यात मुखेल सोयरे ते उलयताले. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत, मयी पंचायतीचे सरपंच आनी हेर पंच हजर आशिल्ले. नामनेचे गोंयकार कवी आनी गझलकार दत्तप्रसाद जोग हांचे काव्यजोग हे अखंड 24 तास कविता सादरीकरण कार्यावळीक माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन गोंय समग्र शिक्षा विभागान केलां. ही कार्यावळ दिवचलच्या दीनदयाळ भवनात 27 आनी 28 जून अशी 2 दीस जातली. सेगीत 24 वरांच्या कविता वाचनाच्या संवसारीक विक्रम कार्यावळीक विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी व्हड संख्येन हजर रावन प्रोत्साहन दिवचें अशें आयोजकांनी मागलां. दीनदयाळ शिक्षण संस्थेन ह्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या प्रयोगात नामनेचे कवी आनी गझलकार दत्तप्रसाद दत्तात्रय जोग वेगवेगळ्या 7 भासांनी स्वरचित कवितांचें वाचन करतले. सिद्धार्थ बांदोडकर उच्च माध्यमीक शाळेत वेळगे हांगा 16 जुनाक थळाव्या वाठार उदरगत येवजणे खाला स्कूल बस प्रदान करतले. राज्यसभा खासदार सदानंद तानवडे, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव आनी हेर मानेस्त हांच्या हाजेरीत ही बस मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत प्रदान करतले. ही बस भारत सरकाराच्या खासदार थळाव्या क्षेत्र विकास येवजणे अंतर्गत खरेदी केल्या. हाका लागून विद्यार्थ्यां खातीर येरादारीची सुविधा सुदारतली आनी लागसार रावपी विद्यार्थ्यांक फायदो जातलो. गोंयच्या पयसुल्ल्या वाठारांत शिक्षणीक सुविधा आनी विद्यार्थ्यांची गतीशीलता घटमूट करपा खातीर हें एक म्हत्वाचें पावल. नव्यान विकते घेतिल्ल्या बशींत सुमार 45 प्रवाशांची बसपाची तांक आसा, जाका लागून विद्यार्थ्यांक प्रवाशाचे त्रास उणे जावपाक आनी नेमान हाजेरी तिगोवन दवरपाक मजत जातली अशी अपेक्षा आसा. दिवचलच्या रोटरी क्लबाचे अधिकार ग्रहण सुवाळो दिवचले जालो. दिवचलच्या सेकंड इनिंग सभागृहात जाल्ल्या ह्या अधिकार ग्रहण सुवाळ्याक अधिकार ग्रहण अधिकारी म्हणून समाजीक कार्यकर्ते अभिजीत तेली तशेंच रोटरेक विभागीय अधिकारी अमी वरेरकार हजर आशिल्ले. रिया प्रमोद राव देसाय हांची नवी अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्या. अटल आसा येवजण हे घर मजत येवजणे खातीर आदिवासी कल्याण संचालनालयान अर्ज मागयल्यात. राज्यभरांतल्या अनुसूचित जमातीच्या कुटुंबाचो राबितो सुदारपाच्या हेतान ही येवजण चालीक लायल्या. हे येवजणे खाला पात्र लाभार्थी नवीन घर बांदपाक वा अस्तित्वात आशिल्ल्या घराची पुनर्बांदणी करपाक 5 लाख रुपया मेरेनचें आर्थीक सहाय्य मेळोवंक शकतात. तशेंच अस्तित्वात आशिल्ल्या घरांच्या दुरुस्ती खातीर 3 लाख रुपया मेरेनचें सहाय्य उपलब्ध आसा. लाभार्थ्यांक व्हड थाकाय दीत वर्सुकी उत्पन्नाची पात्रता मर्यादा 3 लाख रुपया वयल्यान 5 लाख रुपया इतली वाडयल्या. केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्रालयान 2026 वर्सा खातीरच्या दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर ऑनलायन अर्ज आनी नामांकनां स्विकारपा खातीर सुरवात केल्या. हे पोर्टल www.awards.gov.in हे उक्तें जालां आनी निमणी तारीख 31 जुलय आसा. गोवा टेबल टेनीस असोसिएशनान जून जुलयत राज्यस्तरीय टेबल टेनीस सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर केलां. मोसमांतली पयली सर्त 19 ते 21 जून मजगतीं MCC स्पोर्ट्स क्लब फातोर्डा जातली. 11, 13 आनी 15 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर ही सर्त जातली. वायव्य आनी लागींच्या ईशान्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी ताची 45 ते 55 किलोमीटर वेगाच्या नेटाचे वाऱ्यान ते वराक 65 किलोमीटर व्हांवपाची शक्यताय आसा. आनी पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राज्यांत हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता.
आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारतांत पवन उर्जा निर्मितीत 46% वाड जाल्या. ह्या उर्जेचो उद्देग, निर्यात तशेंच लॉजिस्टीक मळार म्हत्वाचो उर्जेचो स्रोत म्हणून उपेग करूं येता अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. सन, सँड एन्ड सी शिवाय गोंयचें हेर खाशेलेपण कितें हाचो विचार करून गोंय पर्यटनाची उदरगत राज्य सरकार करता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. गोवा टेबल टेनीस असोसिएशनान जून जुलयत राज्यस्तरीय टेबल टेनीस सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.